आयच्या दिसा म्हगेलो जीव एकदम खुशाल जालो. कित्याक काय म्हटलें तुमी हांव हितू खुशाल कित्याक आहा? जायतें गोंयां पाड घातलें गोविंद गावडेन. व्हडलो आपणाक पोस्ट मेळ्ळो म्हूण व्हडलो सारको नाचों लागलो सारको. आनी आमगेले गोंयचे तियात्रीस भावां जायतें दूख पिडापीड दिली. जायते तियात्रीस भाव बाबडे मुखार सरले, जावं डायरेक्टर जावं एक्टर जावं मुखार सरले हॉला लागोन. हॉला हितू करोड मोडले, जनता गेले, आमगे लोकांगे पयशे मोडले. पूण थोडेशे पयशे घालन तें हॉल सारकें केलें. उरलो सगळे पयशे गोविंद गावडेन बँक भरली आपणागेली. पावस येता थिंगा उदक भितर येवपा लागलें, पोंवपा लागलें. हें तुका काम जायना. तुका काम जाता जाल्यार तुका तें मिनिस्टर दिता जाल्यार पिद्रेला काम तुवें जाण जावपा जायें. आरे शेत होणोत त्या मनशाक गाडी चलय म्हळ्यार गाडी चलोवपा जातली? गाडी रस्त्यार चलयता त्या मनशाक प्लेन चलय म्हळ्यार जातलें? जाल्यार थंय कितें करून चिंतिल्लीं? थंय कितें करून चिंतिल्लीं? तुमकां फकत करोड मेळटाय म्हूण हे पाटी आसा ते पाटी, हे पाटी आसा ते पाटी. तुगे औकात दाखयली. लोकां मुखार तुवें आदार करपा जाय आसलो, लोकां सामकारा उबो रावपा जाय आसलो. कितू मेगा प्रोजेक्ट येयले, तुम फकत आपणागे बँक भरताले. देवान हास्ती धाडली तुजी. रियली तुका सांगता हांव, जाय म्हटल्यार देव हास्ती धाडना. देवान तुजी हास्ती धाडली. आयज तुका कोट्टे भिकारी केलो, कोट्टे भिकारी केलो. आयज तूं भीक मागता. एक गॉरमेंटा हें आसून तूं गॉरमेंटाचेर उलयता. सीएमागे पावर चोयल मरे. सीएम आयज कोण अप्रिशिएट करपा ना. एसो बरें करता कोण अप्रिशिएट कोना. वयल्या तरी पूण सीएमाचेर उलयतले. हांव जाल्यार काळजांतल्यान सीएमा सल्यूट मारता. ही तिगे लायकी. दोन पोस्ट घेवन रावताय तुमी. 30 आनी 9 जावन आसताय. उरलेल्यान कितें करपाचें? प्लस ऑपोजिशन आसताय तेणी कितें करपाचें? तुमी एक एकलो दोन हें घेवन आसताय ती. तेसोच होच लेपे तोंडागे चेडो विश्वजीत राणे लोकांक कितें करून उलोवपा जाय तें देख आनी रीत म्हणून. पयलीं देख आनी रीत तेणें शिकपा जायी आनी त्या उपरांत मागीर इलेक्शनाक बसून लोकांक काम करपा जायी. हॉस्पिटलां गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां वखद येताय गव्हर्मेंटाची, ह्या वखद घाटाय चोत्ताय आनी प्रायवेटां ही विकताय आनी हॉस्पिटलां मागीर लोकांक वखद मेळनाय. हें काम तेगेलें. तुमकां पागार लाखांनी वयल्यान तुमी चोवन खाताय, वयल्यान वखदांय गरिबांगे खाताय. शिरा फायन मोडटा एक दिसा ती वखद तुका बऱ्या पडटली आनी ती वखदां पावर आसपाना. तूं कितू वखद घेता म्हळ्यार दोतोरांक कितें करून उलोवपा जाय तें तुका कळना. देख रीत म्हणून तुका ना. आनी सीएमान विश्वजीत राण्याचेर एक्शन घेवन तेगेली मिनिस्ट्री काडून उडोवची. ना तुमगे पार्ट्यांतलो भायर उडोवचो, ना जायत त्या पार्टी तुमकां आनी चान्स ना. बीजेपी तेकाय भायर उडय. तेगे लायकी ना ती. हें हांव डायरेक्ट सांगता. आनी सीएमा खरें हांव अप्रिशिएट करता. ज्या सीएमान गोंया पासत केलां न्ही जायतें केलां ना म्हूण हांव. थोडे लोक चोर म्हणटाय पूण जायतें बरें केलां सीएमान. जावं रस्ते केले, जावं ब्रीज केले, रस्ते वाडयले, रुंदायले, जायतें केलां. लोक हें दाखयना, बरें केलें तें दाखयना, वायट केलें तें दाखयता. पूण हांव तेणें बरें केलें जाल्यार बरें केलांय म्हणटा. आयज तेणें बरें व्हडलें काम केलां गोविंद गावडे. तेगे औकात दाखयता. कोट्टे भिकारी कोन्न आतां बाबडो जायन थिंग उलयता, लोकां सांगाता आसलो हें आसलो. तिगे आयको आमकां गरज ना आनी तिगे आयकपा आमकां इंट्रस्टूय ना. तुजे असो फालतूर मनशाक आमकां कॅरूय ना. तूं मिडियाचेर वचून उलय ना आनी खंय वचून उलय. त्या मिडियाचेर उलय जाल्यार मिडियागे तेगे ते व्यूज वाडटाय आमकां खबर आहा. TRP वाडता. पूण आमकां इंट्रस्ट ना तिगेलो हें फिलींग दाखोवपा. तिगे लायकी ती. इतल्यान मुगेलो व्हिडियो काबार करता मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. काळजांतल्यान देव बरें करूं. आतां दुसरी पार्टी जप मारपा सोदतलो. जावं हेका आम आदमी, जावं TMC, जावं काँग्रेसा. त्याक समतो भायर उडोवपाचो. आनी एक मुगे मोगा गोंयकार भाव भयणां सांगता तुमकां हांव हेट कोतां. विरेश बोरकारा रियली हेट कोतालो पूण आतां तेका अप्रिशिएट कोता हांव. कित्याक
तेणें RGP पार्टी सोडली. RGP पार्टी सोडली. म्हाका सपनां दिसती पळा RGP पार्टी सोडल्या आनी तो काँग्रेसा भितर सोदता. 2027 काँग्रेस टिकेटीचेर तो काँग्रेसाक बसवता आनी विरेश बोरकाराक त्या दोणां हांव खूद सपोर्ट करता. कित्याक तुका RG रावन निवडून दिसना तुका तिगेलो पोस्ट तिगेलो सांबाळपा जावो जाल्यार काँग्रेसाक जें पळय म्हगे सपनां म्हाका दिसती पळय तें सत जातलें आनी तो काँग्रेसा भितरसर त्या दोणां तुगेली सपनां पुरी जातलीं आनी तूं सदांकाल उरतलो. तूं एक बरो मनीस. तुका त्या तुजे फाटल्यान भोंवताले ते पाड घालताय तुका. तूं एक देव भिरांती भुरगो म्हाका खबर आहा. ओगो थोड मनीस तूं. वालोर दी तुका. तूं सदांकाल लोकां सांगाताकूय रावता आनी ह्या म्हगे देवान म्हज्या मनां राती येवन म्हज्या मनांक आयलें म्हूण हांव तुजेर उलयलां. विरेश बोरकार रियली आज तुका हांव सपोर्ट करता कारण म्हगे देव म्हज्या मनांक घालता न्ही आनी सपनां दिसती पडटा न्ही तें सत जाता. येत ते फाटी हांव रोगदान बरयन दिता. तूं फुडल्या इलेक्शनां तुज्या मनान ना दिवं जाल्यार देव तुका हाडटलो कित्याक देवान म्हज्या मनांक आयलें म्हणटरी सत जाता. तूं काँग्रेस टिकेटीचेर निवडून येतलो आनी काँग्रेस तुका टिकेट दितले आनी तूं निवडून येतलो आनी तुका मिनिस्ट्री मेळटली. इतल्यान म्हगेलो व्हिडियो काबार करता. विरेश बोरकार फुडल्या इलेक्शनाक काँग्रेसा लिडर तूं. RGचो गेलो कित्याक RG तुका सारको फोंडां घाता. काळजांतल्यान देव बरें करूं.